आमच्या गावचो प्रेम जो आसा तो आमकां आसा, हांगा रावणारे लोक आसा जे सेवा करता हे लोकांची, तांकां हो गाव जाय। इतली वर्षान वर्षे आमच्या भुरग्यांनी नाचत गाचत तो रथ नाचयलो, सगळी आमची गावची परंपरा जी आसा ती राखली, जाणटेल्यांनी काढून आमच्या हातीन दिली, ती राखपाचें काम आयज आमी करता। आणि आमकां काबार करपाचें जर काम करता जाल्यार हे आमदार लोक करता, हे राजकारणी लोक करता। आणि आयज जो सरकार चलता तो जबरदस्तीचो सरकार चलता काय कितें? आयज हे शेतकारान लोकांचे एकूय प्रश्न हांगासर आपल्या मनार घेतलो ना, फक्त घेवंक जाय म्हणून घेतले आणि काढलो आणि भायर मारले तुमचे आणि डायरेक्ट आमकां गॅझेटार घातले। आणि आता येवन सांगता तूं म्हाका एकूय घर वयचें ना म्हणून। प्रत्येक घर आहे त्यांचा हक्क काढून सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या हातीन दिता आणि तू सांगता काय व्हायचे ना म्हणून। सर्वेचेर तुमच्याच सर्वेचेर हांगा आम्ही सर्वे केलो 3.5 लाख म्हणून, त्या सर्वेचेर कितलीशीच घरां दाखयता आणि तू सांगता आपूण येवन न्हिदतलो फाल्यां म्हणून। केन्ना तो लोक मेल्या उपरांत? आता 2.5 वर्सां जालीं आमी हांगा ह्या रस्त्याक लागून आमी लढो मारता। रस्तो म्हणून कसो आमी फक्त तेंचे कडेन मागलो बायपास काड म्हणून आमकां, आनी बायपास काडपाक पर्याय आसा जागा। तर आमचो MLA कितें सांगता आमकां, हें वयचें ना तें वयचें ना म्हणून। ताका आमी कितें सांगलें गोविंद गावडेक, तूं हांगा यो आनी आमकां दाखय कितें कोणाचें वयतलें आनी कितें वयचें ना, 60 मिटर आमकां मार्कींग करून दाखय म्हणून सांगलें। तें दाखोवपाक तयार ना, तो फक्त बसता थंय ऑफिसान, हें वयचें ना तें वयचें ना, हेका मिसगायड तेका संजय बोबो मारता म्हणतो। संजय कित्याक बोबो मारता? संजय बापाचे बेस वचना हितून, आमचो गांव वयता म्हणून बोबो मारता आमी। CMा कडेन अपॉइंटमेंट ना, हेका पंचायती कडेन मागले आमी, सरपंचा कडेन मागले, आमचो हे वॉर्डाच्या पंचा कडेन मागलो, फाल्यां दिता आज 2 वर्सांनी अपॉइंटमेंटूच ना। म्हणजे सगळें फटींगपणां जालें हेंचे। आनी फक्त लोकांक सांगप हो अशें करता तो कशें करता आनी आमी मिसगायड करता सांगता। मिसगायड करता काय हे आतां हे MLA पयलीं सुद्दां आमकां परवडलेलो, पूण हो MLA आमकां परवडना। इतलो मदान हो फक्त झगडे लावपाचे आनी काय ना, कितें विचारल्यार उलटी उत्तर दिवप। हे सगळें आमगे बाकीच्या CMाक कळना, बाबा कितें तर चवकशी करूं म्हणून यो बरें टीम घेवन तुमच्या हांगासर आनी ताका मरे आमकां हांगासर थोडे लोक दिसता आसतले तुमकां, पूण हेजे फुडें इतले लोक जावपाचे आसा आनी आमी खंयसर पावपाचे ते आमकां नेम ना। म्हणजे आमी ह्या गांवा खातीर तरी सगळे जाण उबे रावतले आनी जो पर्यंत आमकां बायपास मेळना तो पर्यंत आमी अशेंच उबे रावन ह्या आंदोलनाक आसतले।